5 ते 7 डिसेंबराक दुबयंत ओशन मॅन ओपन वॉटर वर्ल्ड चॅम्पियनशीप जाली। हातून गोयच्या किंग्स इश्कॉलाच्या 2 भुरग्यांनी वांटो घेतलो आणि गोल्ड मेडलां जिखली। गोयचे नाव वयर काडपाक ह्या भुरग्यांची खरेच तोखणाय। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। पण दुबय 5 ते 7 तारीख म्हणल्यार ओशन मॅन ओपन वॉटर वर्ल्ड चॅम्पियनशीप जी आसा ही दुबय हांगान जाली। आनी दुबय ह्या चॅम्पियनशिपीक गोंयची 2 जाण भुरग्यां ही किंग्स स्कुलाची पार्टिसिपेट जाल्ली। ती म्हणल्यार अभिनव जगदाळे आनी एक दिशा जगदाळे। हेणी सद्याक दुबय हांगा नांव केले कडेन आसा। आनीक भारता बरोबर गोंयचें नांव तेणी वयर काडलां, कित्याक तांकां थंय दोगांयक 2 गोल्ड मेडल मेळ्ळे कडेन आसा। एक आसा ते 500 मिटरां एकट्याक मेळ्ळे कडेन आसा आनी दुसऱ्या मेळ्ळा ते 2 किलोमिटर हांगा स्विमींग वर्ल्ड चॅम्पियनशीप थंय जाल्ली ताका मेळ्ळे कडेन आसा। खरें गोंयकारां एक प्रावड मुवमेंट आसा की ह्या ल्हान भुरग्यांनी ही सामकी ल्हान भुरगीं आसा ही 7 वर्सांची आनी 11 वर्सांची भुरग्यांनी 2 मेडल हाडप म्हळ्यार ही गर्वाची गोश्ट आसा। हांगा ही जी चॅम्पियनशीप आसा ही 5 ते 7 तारीख जाल्ली आनीक ह्या हितूंक जवळ जवळ 90 कंट्रीनी पार्टिसिपेट जाल्ले, पूण गोंयाक ही 2 मेडल मेळ्ळी गोल्ड। खरेंच तांची तोखणाय करपा जाय आमी। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आणि ओमकार देशप्रभू।